On Monday early morning, one house opposite a sports complex in Ponda was gutted into fire. In this incident, the owner suffered a loss of nearly 70,000 rupees. Luckily, no casualties were reported. Watch the story in detail. घरान सगळो धुवरो बी आसा आनी ऑलरेडी आमी पावच्या पयलीं थंय उजो पालवल्लो आसा आनी आमकां कॉल येयलें कितें थंयसर उजो लागला म्हणून आमी पळयलें की टीवी बी सगळी भायर तेंच्यांनी काडला जळयली सगळी आसा सामान कपडो आसा आनीक दुसरे मटेरियल आसा पेन एक्झाम आमी ते भितर वचून कन्फर्म केलें हय तेंच्यांनी पावलेले आमी कन्फर्म केलें की उदक मारलेलें आसा सगळें फूल जाल्लें आसा फक्त धुवरो उरला बेश्टो तो एब्जॉर्ब जावन ताका भायल्यान वचून वेंटिलेशन नासलें आमी मागीर ते मातशे थंय रावले सगळे पळयले उस्तिले आनी खंय उजो उरला काय आमी कन्फर्म केलें की थंय उजो आनीक उरोंक ना मागीर आमचे लॉसीस कितले जातले लॉसीस जाल्ले 70,000 अप्रॉक्सिमेटली आसले 7,000 सेव टोटल सेव तेंचे एक्चुअली मानले 50,000 तरी जातले आमी ते सगळे करून कन्फर्म करून आमचे हेड ऑफ ऑथॉरिटी आमचे डी श्री हळदणकर साहेब तांकां कळोवन दिलें की अशें अशें जालें. Our reporter Krishna Naik in Ponda.